आज या पत्रकार परिषदेत तुमका सगळ्यांचे स्वागत करता, तुमका सगळ्यांक येवकार दिता। मडगांवच्या प्रतिष्ठेचे अशा या नगरपालिका निवडणुकीच्या निमित्तान आम्ही हांगा सगळे जमल्यात आणि वायब्रंट मडगांव या बॅनरा सकयल ही जी समिती जी स्थापन झाली आसा, ती समितीचे वांगडी जे आसा तांचे हांव मुद्दामून नांव वाचतां। वांगडी आणि आयच्या या पत्रकार परिषदेच्या निमित्तान मडगांवच्या म्युनिसिपालिटीच्या निवडणुकीत आतापासून जी सुरू झाल्या ती फुडली 5 वर्षांपर्यंत हे वेळोवेळी आमकां मार्गदर्शन करतले। मडगांवचो विकास कसो जावचो, ताजो आराखडो कसो आसचो, मॅनिफेस्टो कसो आसचो, ह्या सगळ्यांच्या तकलेंतल्यान आयिल्ले सगळे विचार सगळे एकठांय करून मडगांव समितीच्या तर्फे या वायब्रंट मडगांवच्या तर्फे हे सगळे उमेदवारांक मार्गदर्शन केले गेले वतले। त्या खातीर ही जी समिती आसा ही समिती वेळोवेळी बसतली आणि आमचे मंडळाचे जे अध्यक्ष आसात, भारतीय जनता पार्टीचे मडगांवचे अध्यक्ष आसा, फातोर्डेचे अध्यक्ष आसा, कुडतरेचो अध्यक्ष आसा, त्याच बरोबर सगळे बाकीचे वांगडी आसा, विविध सेलाचे प्रमुख आसा, हे सगळे मडगांवकार एकठांय जावन मडगांवचो आराखडो तयार करतले। फाटल्या 2005, 2010, 2015 आणि आता येणारे 2020 इलेक्शनाची आम्ही तयारी करताना फाटले 3 टर्म आमकां सत्तेपासून आम्ही पयस आसात। खुबशीं स्वप्नां मडगांवच्या विकासा खातीर आसात, ह्या मडगांवान जन्म घेतिल्ले आणि त्याच बरोबर मडगांवचो हो सगळो परिसर एकमेकांक जाणांक वळखता आम्ही पळयला सगळो, आणि एक वेगळे मडगांव जावचे, स्मार्ट मडगांव जावचे, वायब्रंट मडगांव जावचे, फक्त कॉस्मेटीक म्हणजे भायल्यान पावडर लावन फक्त बरें दिसता अशें आसतना नासतना भितरल्यान सुद्दां जें कितें करपलां कितें पिड्यार जालां, म्हणजे अनेक गजाली जाता, उदकाच्यो पायपलायनी आसतल्यो किंवां सॅनिटेशन आसतलें, हेल्थ सॅक्टर आसतलो किंवां इलेक्ट्रिसिटी सॅक्टर आसतलो, खंयचोय आसूं, नाना नानी पार्क आसतले, सॅटलायट मार्केट्स आसतले, व्हडले व्हडले डॅवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आसतले, हे सगळे म्युनिसिपालिटीच्या एक्टाच्या अंतर्गत म्युनिसिपालिटीकूच येतात। आणि ही एक ए क्लास म्युनिसिपालिटी जाल्ले कारणान फक्त रस्ते इल्लीशी गटारां बांदून दोन लादयो हाज्या पलीकडे आनी साफ करपाचे हाज्या पलीकडे केन्नाय म्युनिसिपालिटी गेली ना, कचऱ्याचे प्रश्न आसतले, अनेक विशय आसतले, हे सगळे विषय एकंदर ह्या समितीच्या मार्फत वायब्रंट मडगांवच्या मार्फत घेतले गेले वतले आणि सुटावे केले गेले। हांव राजेंद्र तालुका कडेन मागतां की एज अ कन्व्हिनर तांच्यांनी ह्या सगळ्या कॅन्डिडेटांच्या संदर्भातली नांवां जाहीर करची। नमस्कार, माचेर उपस्थित आशिल्ले गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकार, चेअरमॅन दामू नायक, ज्येष्ठ श्रेष्ठ समाजसेविका आदली नगराध्यक्षा कमलनिताई बेगिनकार, माचेर आशिल्ले बाकीचे वायब्रंट मडगांवचे सभासद, वायब्रंट मडगांवचे 25 कॅन्डिडेट आसल्यात म्हज्या सायडीन, पत्रकार भावानो आनी उपस्थित आशिल्ल्या आमच्या कार्यकर्त्या, आज म्हाका वायब्रंट मार्गांव रिप्रेझेंट करतना खूब खूश जाता। हांव इतली गॅरंटी दिता की वायब्रंट मार्गांव हे नांवा प्रमाणेच आसतले। आज चड उलयता, ह्या दिसांनी मॅनिफेस्टो जातलो आनी म्हाका 5 वर्सां जातकीर वायब्रंट मार्गांवान कितें केलें हें सांगपाक म्हाका चड आसा, पूण आज हांव कमीत कमी उलयतां। आनी आमचे जे 25 भाव आसा कॅन्डिडेट वायब्रंट मार्गांवचे वायब्रंट कॅन्डिडेट हांचे नांवां आतां हांव जाहीर करतां। आं रेंजील मास्कर कालिदास नायक वॉर्ड नंबर 3 जिको आल्विन फर्नांडीस वॉर्ड नंबर 4 फ्रांसिसो बारबोजा वॉर्ड नंबर 5 आर्थर डिसिल्वा वॉर्ड नंबर 6 सदानंद नायक वॉर्ड नंबर 7 मिलाग्रिना गोम्स वॉर्ड नंबर 8 गजानन एलएस अमेय करमली वॉर्ड नंबर 9 नर्मदा कुंडेकर वॉर्ड नंबर
नंबर 10 तेरेसिना एलायस तेरेसा नोरोना, वॉर्ड नंबर 11 जया आमोणकर, वॉर्ड नंबर 12 शर्मन रायतुरकर, वॉर्ड नंबर 13 केतन उर्तरकर, वॉर्ड नंबर 14 राजेंद्र आजगांवकर, वॉर्ड नंबर 15 उदय देसाय, वॉर्ड नंबर 16 अनिशा मोहन नायक, वॉर्ड नंबर 17 रुपेश मातवे, वॉर्ड नंबर 18 पराग गजानन रायकर, वॉर्ड नंबर 19 मंगला हरमलकर, वॉर्ड नंबर 20 अलिंदा रॉड्रिगेस, वॉर्ड नंबर 21 सचिन सातर्डेकर, वॉर्ड नंबर 22 प्रभव नायक, वॉर्ड नंबर 23 सुगंधा बांदेकर, वॉर्ड नंबर 24 पार्वती बराड़कर एलायस सुनीता बराड़कर, आणि वॉर्ड नंबर 25 बबीता नायक. And I am 100% sure this time people of Margao, Margaoni Fatoda, Margao constituency, they will 100% support this vibrant Margao. And we are not waiting for the election. आमका खात्री असा की मडगावकर या फक्त मडगाव जे जे लोक असतात जे सगळे आमच्या वायब्रंट मडगावच्या फाटल्या असतात ते आजी आमका खात्री असा की हांगा जे जे लोक येऊन ज्या लोकांनी ही कमिटी वाचली ताणी एकट्या येऊन कॅन्डिडेट सिलेक्ट केल्ले असा ज्यांका मडगाव खातीर कळपाची तळमळ असा. तळमळ दिसता मनशाक खंय की तुमकां वीज पडना तो परतो परतो येता, अरे हें करया तें करया, खंयचे ना खंयचे कारणां लागून तो मुखार सरता अशे हे कॅन्डिडेट आसात. तांणी थोड्यांनी पयलीं इलेक्शन जावचे पयलीं काम सुरू केल्लें आसा, कळ्ळें. तें एक मडगांवची तळमळ म्हणून ती कितें इलेक्शनाक लागून अशें न्ही, ही एक बरी गजाल आसा जी आमी कॅन्डिडेट सिलेक्ट करतना आमकां ती सांपडली. हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन उपकार अटकेता तुमी हांगा आयले म्हणून, आनी रिक्वेस्ट पिपल ऑफ मारगांव टू इलेक्ट ऑल अवर काउंसिलर जितले आसा ते 25, आनी मडगांव एक नवो रिकॉर्ड करा, दाखयात आनी प्रूव दॅट दीस इज रियली वायब्रंट मडगांव ही दाखोवपाची संद उगडाय नाका. मडगांव शहर ही एक आर्थिक राजधानी जावन आसा, आनी मडगांव सांबाळटलो जाल्यार त्या तरेचे मनीस जाय, त्या तरेचे कॉन्सुल जाय. वायब्रंट मडगांव हे वायब्रंट मडगांवांतले ज्या कमिटीन जे सिलेक्ट केल्यात लोकशाही पद्दतीन कॉन्सुलर जे फुडचे कॉन्सुलर जावपाक जाय हे अख्खे मडगांव वायब्रंट करता. म्हणून हे जे कॉन्सुलर जे सिलेक्ट जाल्यात सगळ्या कमिटीन ती एक बरी वायब्रंट कमिटी आसा त्या कमिटीन सिलेक्ट केल्या. आनी आमी बीजेपी सरकार आनी बीजेपी गव्हर्मेंट आनी बीजेपी पार्टी ह्या लोकांक सपोर्ट करता. कॉन्सुलर तळागळांतल्यान काम करत आयिल्ले मनीस तशें सिलेक्ट जाल्ले आसा. आमी पळयलां सारके लागींसांतले की मडगांव शहर आज जाणा तुमी कितलीं वर्सां आतां कॉन्सुल दीत गेल्ल्या, कितें जालां मडगांव तें तुमी सगळें जाणात प्रेस कितें जाल्लें आहा मडगांव. पण आज एक नवी एक प्रथा भायर सरलेली आहा आनी एका अख्ख्या मडगांवकारांनी सपोर्ट दिवपाची गरज आसा. कारण मडगांव शहरांतल्यान जो इन्कम येता, जो रेवन्यू येता, तितलो आनी खंयच्याच शहरांतल्यान येता. आमचे स्टेट भितर चडांत चड रेवन्यू जो येता तो कसोच फुडें व्हरपाचो आनी कसोच आनी चडांत चड जमोवपाचो हेजे भितरले तज्ञ अशे कॉन्सुल आमी हाडलेले आमची पळय. आतां लोकां कडेन मागतात की हे हाडपाक जाय कॉन्सुल, मडगांव फुडें व्हरपाक जाय आनी मडगांवची उदरगत जावपाक जाय, नाल्या तीच गटारां, तेच रस्ते, तेच फोण आमी पळयत आयिल्ले. आज जी मेहनत घेतला वायब्रंट मडगांवान की फुडलें काम करपाक, मडगांव कशें हाडचें, फातोडा कशें हाडचें, ह्या रितीन जे आज जे कॉन्सुल काडटा, हांव मागता अख्ख्या मडगांवकारांक हो चान्स आमकां दियात. ह्या मडगांवकारांक फूल मडगांव वायब्रंट करपाचें, फूल मडगांव डॅवलप करपाचें, फुडें व्हरपाचें, चुकय नाकात. कारण आज जें सरकार आसा तें बहुजन समाजाचें सरकार,
सरकार आमच्या सरकारा भितर जो चीफ मिनिस्टर आमकां मेळ्ळा डॉक्टर प्रमोद सावंत, अख्ख्या गोंयकारांक फुडें व्हरपी, अख्ख्या बारीक समाजाक फुडें व्हरपी, जाती बिती नस करून सगळ्या समाजाक फुडें व्हरपी असो चीफ मिनिस्टर आमकां मेळ्ळा. उदरगत खंयची जातली जाल्यार फुडलें गव्हर्मेंट आमचें जाय, मुन्सिपाल्टी फाल्यां जाल्यार गव्हर्मेंटूय आमचें जाय पडटा. आनी तो टँको ह्या मुन्सिपाल्टीक 100% मेळटा. आमी आसतले ह्या मडगांव शहरा भितर म्हाका दोन फाटी मुन्सिपाल्टीन निवडून दिलो आनी काम केलें. आज कितें चलता म्हाका कळना. त्या टायमाक आमचे कडेन पयसो नसलोलो मुन्सिपाल्टी कडेन, पण आमी कामां फुडें येयलीं, ताई खबर आसता काम केलें. आज गव्हर्मेंटा कडेन पयसोय आसतलो, कामय फुडें वयतले. सिर्फ आमकां कॉन्सूल बरें जाय, कॉन्सूल फुडें गेल्लें जाय, आनी तशें कॉन्सूल आमी दवरलेलें. हें जें आज कॉन्सूल तुमचे मुखार आमी दवरतात, जे कॅन्डिडेट आमी दवरतात, सगळ्यांनी तळागळांतल्यान काम केल्लें लोकांनी. आज पयलींचे कॉन्सुलर आहात, थोडे थोडे नवे आहात, पण हे लोक काम करत आयले लोक आहात. म्हाका दिसना ते खंयच कमी आहा अशें, पूण लोकांनी विश्वास दवरपाची गरज आहा. ह्या कॉन्सुलाक सरकारय मेळटले, पार्टीचोय सपोर्ट आसतलो, आनी मडगांवकारांनी दिवपाचो आमी तेंच्या कडेन मागतात. सगळे मडगांवकारांनी एक चान्स हो आमकां दिवचो. या वरवान तुगेले वायब्रंट तुगेले मडगांवांत करात, आनी तुगेले ह्या कॉन्सूल आमचे ह्या सरकाराचे आमचे जे बीजेपी पार्टीचे जे कॉन्सूल दवरलात तेका एक सपोर्ट दिया. कारण तुमी इतली वर्सां पळयल्यात, आमकां जाय काम केल्लें, डॅवलपमेंट केल्लो, विकास केल्लो. उठून सुटून कॉन्सुलर त्या टॅक्निकल हेच्या टॅक्निकल एडमिनिस्ट्रेशना भितर बसलेलो न्ही, फायली पळोवपाक खंयच्या बिल्डिंगाचे चल्ल्या, खंयच्या आनी कितें चल्ल्या, असले आमकां कॉन्सूल नाका. आमकां कॉन्सूल जाय रस्त्यार काम करपी, लोकांचे ज्यो ज्यो मागण्यो आहात त्यो पेड करपी, तेंकां तेंची पावती मेळून दिवपी, अशी कॉन्सूल जाय. दीसभर काम करपी लोकांचे हे करपी. आमकां कॉन्सूल असले नाका की सकयल बसली आनी लोकांची वाट पळोवपी. यो तुगे कितें करपाक जाय, तुगे कितें करपाक जाय, असले कॉन्सूल नाका. कॉन्सूल जाय डॅवलपमेंट विकास. कारण हे मडगांव शहर जे आहा हो रेवन्यू हाडपी शहर आहा. हेचो यूज कसो करप आनी रेवन्यू चडांत चड कसो वावरप आनी आपल्या पांयार मुन्सिपाल्टी कशी हाडप दवरप अशें कॉन्सूल जाय. आनी म्हाका दिसता कितले वर्सांनी बरें कॉन्सूल तुमच्या मुखार मडगांवकारांच्या मुखार आमी दवरतात. तेजे भितर आमी रात दीस काम करताली, ह्या सपोर्ट आसतलो आमचो. कारण आमी त्या फिल्डांतले ना, अरे टायम मडगांवकारांक यूज करून घेतल्या. हे फाटी मडगांवकारांनी ह्या लोकांक यूज करून घेवपाचे आनी मडगांवची उदरगत करपाची. कारण सरकार आज जे आमचे सरकार आहा हे प्रमाणीक सरकार आहा आनी भ्रश्टाचार मुक्त हे आमी कॉन्सूल दिवपाचो जाता तितलो आमी प्रयत्न करतले आनी दितले. ताजे भितर खंयचेच आमी कॉम्प्रोमायज करचे ना, पण विकास डेवलपमेंट हो फुडें व्हरतले. म्हणून मागता की मडगांवान आजून पासून कांय उदरगत जावंक ना. आमी पळयतात सगळी कडेन, मडगांव आमचे जल्मभुमी आहा. मडगांव ती एक बरी आजची आनी फुडें वयचे हे आमचे स्वप्न आहा. आनी तो एक संदी म्हाका मेळ्ळ्या ह्या सरकारा भितर. हांव एज अ डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसा, मडगांव आमचे लागींचे आहा आनी मडगांवान जाता तितली उदरगत पळोवप हे आमचे कर्तव्य जावंक ना. कितें जालां मडगांवान? आज आमचे बीजेपीचे सरकार आसताना कांय फातोडा थोडो डेवलपमेंट दिसलो, आतां खंय आहा, कितें आहा? म्हणून हे कॉन्सूल डायनामीक अशे भुरगे आहात जे तुमच्या मुखार आहात, जे काम करपी. मडगांवकारा कडेन मागता, फातोडेकारा कडेन मागता, ह्या लोकांक साथ दिया, आमकां सपोर्ट दिया. हे वायब्रंट मडगांव जे केल्ले आहात तेजे कॅन्डिडेटाक सपोर्ट दिया आनी मडगांव हे नंबर वन जातले की गोंया भितर भितर डाउट ना. मागता फस्ट टायम अशें कॉन्सूल आमकां मेळटा जाचो सेम आशिर्वाद ह्या मडगांवकाराचो तेंचेर जाय आनी मुन्सिपाल्टी प्रमाणीक भ्रश्टाचार मुक्त अशी मुन्सिपाल्टी चलोवपाक एक संदी तुमी दितले अशी हांव आशा व्यक्त करतां. आनी मागीर दोन शब्द करतां.